Psalm chapter 100 verse 3. सरीस पोरे क्लोज देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यात. ताचे अधीन आमी आसा, आमी ताची परजा, ताच्या सोरवाच्यो शेळयो. Psalm chapter 30 verse 10. सरेस्परा म्हाका आयक, मुजी काकुल्त कर. सर्वेस्परा म्हाका पाव. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरेस्परा मुजा देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे मुजी पावलां सांबाळ, वायट मुजेर जैत वरिना जावं. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपी दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरेस्पोर, तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमाप्रास धोबी जातली, ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धोबी जातली. Psalm chapter 130. गुडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक मुजो ताळो. मुज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचोन उरात. पूण तुजे लेगी आसा बोगसाणे, ह्या पासो लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, मुजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो मुजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेन रावतेल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचे विश्वास दवरू. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकुळत, ताचे लागीं आसा तारणाची बोरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 14. तर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, तर तुमचो सर्गीचो बापय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 15. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापय तुमचो गुन्यांव बक्षूचो ना. Psalm chapter 141 verse 8. तुका सरेस्परा मुज्या देवा, मुजे दोळे उबारता, तुका शरण येता मुजो जीव सांबाळ. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची बेपारो तो करचो ना. Psalm chapter 84 verse 8. दळबराच्या सरेस्परा मुजे मागणे आयक, जाकोबाच्या देवा कान दी. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हूण तुम्ही नेणा. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सरेस्पोर सदां काल पर्यंत सांडिना.